कोणी थानेला जाल्यार म्हजे सरशी येवं आनी पिवं. जुवांच्या 7व्या अध्यायांत जेजून दिवचे आपोवणे. जेजूच्या ह्या आपोवण्याक पाळो दिवन बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर मांडून हाडटा. वयसीस 2026 ऑक्टोबराच्या 11 आनी 12 तारखेर 2 दिसांची रेतीर सक्रामेंताचे कुरपेन बरवशाचे वाटेन ह्या विशयाचेर सकाळींच्या 8:30 तावन सांजेच्या 4:30 वरां पर्यंत ही रेतीर चलता. DCSचे याजक, कर्मेलीत याजक आनी ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा ही रेतीर सोलोवन व्हरतात. तुमकां सुमेस्तांक ह्या रेतीरेक मोगाचे आपोवणे. येया जेजू कुरपे जरितावन पियोवया, आमचें जीवन पावन करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. भोवमुगाच्या इश्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नांवे मोगसो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबर महिन्याची 4 तारीख सद्याकाळच्या 26व्या हप्त्याचो शुक्रार. आसिसीसो सान फ्रांसीस हाचे स्मरण आमी करता. तशेंच म्हयन्याचो पयलो शुक्रारी आज. तर आतां देवाच्या उतराच्या नियाळाक आयचो वांजेल आमी वाचया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तवळ जेजू म्हणालो, हाय तुका कोरजिना, हाय तुका बेतसायदा, कित्याक तुमच्या मदें केल्ली ती असर्यां तीर आनी सिदोन शहरान केल्ली जाल्यार थंयचो लोक खंयच्या काळा गोणी वस्तूर न्हेसोन आनी आंगाक गोबर पुसून आपली जिणी बदलतो. देखून जर्देच्या दिसा तीर आनी सिदोनाच्या लोकांक तुमचे वयर चड काकुळट लाभतली. आनी काफरनांव, तूं कितें अंतराळार सरतलें म्हूण चिंताय? पाताळाक तूं शेवटतलें. जो कोण तुमकां आयकता तो म्हाका आयकता. जो कोण तुमची बेपारवा करता तो म्हजी बेपारवा करता. जो कोण म्हजी बेपारवा करता तो म्हाका धाडल्याची बेपारवा करता. देवाचें उतर हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावनांनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजू 3 शहरांचे वयर आपली बेजाराय उसारता. कोराजीन, बेतसायदा आनी काफरनांव. जेजूच्या पब्लीक जिवितांत ह्या शहरांनी जेजू भोंवल्लो. साबार असर्यां ताणें केल्लें, साबार बरें ताणें केल्लें, बऱ्यो संगती तो तांचे मदें ताणें प्रसंग केल्ल्यो. पूण कांयच फायदो ना. रेड्याक नणोवचें, दुकराक नणोवचें व्यर्थी. कित्याक परतुनी रडो मळपेन लोळटा, दुकोर येवसून मळपेन लोळटा. तसलो एक अनुभव जेजू सोय ह्या शहराच्या लोकांक ताणें जायतें बरेंपण केल्लें, पूण त्या बरेंपण ताका फाटी लाबोवना. जायते फावटी आमच्या जिवितांत आध्यात्मीक जिवीत म्हणटा आमी, आध्यात्मीक जिविताचो शेवट केवळ आमी देवा सरशीं येचें, आमकां गरज आसतना, आमकां फायदो आसतना, आमकां कश्ट आसतना मात्र न्ही. एक जिणी बदलावणाक, एक बरा जिविताक, एक वैयक्तीक देवा थंय संबंदाक आनी अखरेक आमच्या जिविताचो शेवट सर्गींचें राज वा सर्गींचें जिवीत म्हळ्यार सदां सदां देवा थंय जिवोवचें. हो शेवट ना तर म्हळ्यार हो पर्पस आमच्या जिवितांत ना तर आमकां देव केवल एक संकटबंदाक वेंकटरमणा म्हणल्यार बरी, देव एक
अनस पयलें एक तकली पडावड्याक एक गुळी मेळटाली अनसीन म्हणून प्योर तकली पडटा एक गुळी काडूनची तेदळा मात त्या गुळयेचो उडासो गुळी काणयलेशीन तकली पडापड गेली मागीर गुळी कयंगी हांव कयंगी म्हजी तकली कयंगी म्हाका तकली आसा गी म्हणूनय म्हाका उडास आसना म्हज्या संवसारांत हांव बिजी आसतां. जेजूचो आज जेजू ह्या 3 शहरां थंय बेजाराय आनी शीन उसारता म्हळ्यार जेजू एका लाँग टर्म प्रोजेक्ट काडून ह्या मनशा कुळाक वा मनीस जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो. तें जावन आसा मनशा कुळाचें सल्वसांव. सगळ्या मनशा कुळाक देव थंय वडचें. पूण मनीस जायते फावटी देवाचें लाँग टर्म प्रोजेक्ट बट मनशाचें शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट. ताजी गरज मुक जाल्यार मागीर तो खंयंगी देव खंयंगी. असल्या संवसारान आमी जियेता. देव एक युटिलिटी म्हणटा हांव. युटिलिटी म्हळ्यार केवल म्हज्या गरजेक सगळें देव म्हणून न्ही. आमची आज काल संबंद वस्तू आमी आज वस्तू यूज करता. यूज एंड थ्रो. एक वस्तू यूज एंड थ्रो म्हळ्यार ती एका वस्तूक उपयोग केदाळा मुसर आसा तेदाळा मुसर मात्र मागीर तो उपयोग ना जाल्यार ती खाण उडयली. तशेंच मनीस आज जायते फावटी आमचे संबंदी तशेंच जाल्यात. म्हाका गरज आसा कोणाची की तेदाळा तसो उडास येता ताचे थंय संबंद. पूण म्हाका गरज ना ताका यूज एंड थ्रो. आनी देवूय तसोच जाला. आज ह्याच मनोभावार आमी सगळें पळयता आज जिवीत केवल यूज एंड थ्रो. आनी असलो मनोभाव ह्या शहराच्या लोकांकय आसुल्लो. तांची गरज जाली मागीर तांकां कितेंच पडोवन वचूंक ना. पूण देव आमकां केवल गरजेक मात्र न्ही गरजेक आनी मर्जेक मात्र न्ही. भागर देवाचें लाँग टर्म प्रोजेक्ट आमच्या जिवितांत आसा. म्हळ्यार देव सस्नाक आनी ससनाक आमकां बाचावी करूंक आशेता आनी ताचे थंय सदांच आमी जियेजे म्हणून आशेता. आनी आमी पळय सभेची दोतोनींचे सवाल देवान तुका कित्याक रचलां म्हणल्यार सवालाक जाप हिस्स जावन आसा. ताचो मोग करूंक ताची सेवा करूंक एक दीस ताच्या सांगात ससनाक जियोंक ससनाक ताचे थंय जियोवचें आमच्या सगळ्या क्रिस्तांव धर्माचें आनी सगळ्या क्रिस्तांवाचें आनी बावतीस घेतिल्ल्या हर एकल्याचें शेवट ससनाक देवा थंय जियोवचें. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो ससनीक जिविता खातीर आमी सगळे आशेवया आनी ससनीक जिविता खातीर आमी वावर करया. आनी देव जावन आसा अविनाशी आनी आमी सगळे विनाशी. पूण त्या अविनाशी देवा थंय आमी भरवोसो दवरया आनी अविनाशी देवाचो आमी मोग करया. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. आमचे काळज आमी देवा थंय उबारया. मोळा बापा विशेश रितीन आमी तुका अर्गां दिता. तुवें सर बरेंपण आमकां जोड दिल्ल्या खातीर. पूण आमी हें बरेंपण तुजे तावन घेवन अनुपकारी जायनासतना सदांच विश्वासी रावून तुजे योजना प्रकार जिवंक आमकां कृपा दी. आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक ससनीक जिविताचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. ससनीक जिविताचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. सर्वेस्परा तुवें म्हजी तपासणी केल्याय तूं म्हाका वळखताय. हांव केदाळा बसतां केदाळा उठतां तें तूं जाणाय. म्हजी मोतींतलीं चिन्नां पयस तावनूच तूं पारखिताय. हांव सोलो वा न्हिदो तें तुका कळटा. सगल्यो म्हज्यो करण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. ससनीक जिविताचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. तुज्या आत्म्या लागचो खंय म्हूण पयसर वचूं. तुज्या मुखामळांतावन खंय म्हूण पळण धांवूं. सर्गार सोडून वचूं जाल्यार
थंय तूं आसाय. पातळांत वचून निधन जाल्यार थंय तूं आसाय. सस्नीक जिविताचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. आरुणाचे पाकटे लावन उदेंती कुशीन उबोन वचून सागराचे पेले तडीर बिडार करूं जाल्यार थंय पर्यंत तुजो हात म्हाका चलयता. तुजो उजवो हात म्हाका घट धरता. सस्नीक जिविताच्या वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. म्हजी अंतरमळां घडलोलो, म्हज्या आवयच्या गर्भांत म्हाका विणलोलो तुंच न्हय. म्हज्या सैमाच्या अद्भुता खातीर हांव तुका वाकणटां. सगळ्या तुज्या रचनेच्या विचित्रां खातीर हांव तुका दिनवासतां. सस्नीक जिविताचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, येवच्या वर्साची कार्मेल प्रेयर एंड बायबल डायरी येदोळूचो प्रिंट जाते आसा. ऑक्टोबराच्या 11 आनी 12 तारखेर बिकर्णकट्टे सलच्या रेतीरे वेळार ती रिलीज जाता. 11 आनी 12 तारखेर 2 दीस रेतीर आसा. कर्मेलीत याजक, DSSचे याजक तशेंच ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड रावनो ही रेतीर सोलोवन व्हरतात. सकाळींच्या 8:30 वरां तावनो सांजेच्या 4:30 वरां पर्यंत ही रेतीर चलता. तुमकां मोगाचें आपोवणें. जे कोणाक आनीकी बायबल डायरीर नांवां दिवंक आसात तुमकां स्वागत आसा. ती नांवां आमी इंग्लीश बायबल डायरीर छापतांव, पूण तुमकां यूज करूंक कोंकणी बायबल डायरी आमी धाडून दिवी येता. तुमी म्हाका म्हज्या वॉट्सॅपार संपर्क करचो. 9481263229 9481263229. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर सायमन रुपोली कर्मिलेत, क्लेर रोड्रिगस आयर्लंड तावन, जॅनिस डिसोजा मुंबय तावन, रियोन मेंडोन्सा पिलार शिरवा तावन, एरिया डिसोजा कॅनडा तावन, डॅलन लोबो कुलशेखर मंगळूर तावन, आयरीन अल्मेडा कारकळा आत्तूर तावन, जोशुआ लुईस लोवर कासरकोड तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. संतोष डिसोजा आनी मारिना पिंटो शिवमोग्गा हासन तावन काजराचो दीस संभ्रमतना तांकां शाबासकी म्हणटा. तांचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमी मागता. सांगतच देवदीन अँटनी जॉन्सन डिमेल्लो सांत इनेज गोंयांत तावन, रॉकी नजरेत बाईंदर मुंबय तावन देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक अपुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगसो. कोणी थानेला जाल्यार म्हजे सरशी येवं आनी पिवं. जुआंवच्या 7व्या अध्यायांत जेजून दिवचें आपोवणें. जेजूच्या ह्या आपोवण्याक पाळो दिवन बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर मांडून हाडटा. वयसीस 2026. ऑक्टोबराच्या 11 आनी 12 तारखेर 2 दिसांची रेतीर सक्रामेंताचे कुरपेन बरवशाचे वाटेन ह्या विशयाचेर सकाळींच्या 8:30 तावन सांजेच्या 4:30 वरां पर्यंत ही रेतीर चलता. DSSचे याजक, कर्मेलीत याजक आनी ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा ही रेतीर सोलोवन व्हरतात. तुमकां सुमेस्तांक ह्या रेतीरेक मोगाचें आपोवणें. येया, जेजू कुरपे जरी तावन पियोवया, आमचें जीवन पावन करया.